वर्साचो सदोकाळ 28वें सातोळें मंगळार. लुका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचे मान अध्याय 11 ओळी 37 ते 41. जेजून उलोवप सोंपयलें तेन्ना कोण एकल्या फारिजेवान ताका आपणागेर जेवणाक आपयलो आनी तो तांगेर वचून जेवणाक बसलो. जेवणा आदीं ताणें कित्याक हात पांय धुले नात अशें तो फारिजेव आपल्या मनांतूच घोळोवन विचारतालो. आनी सोम्यान ताका सांगलें, अरे तुमी फारिजेव पात्र आनी ताट भायल्यान नितळ करतात, पूण तुमी भितरल्यान नागावणे आनी खोटेपणान भरल्यात. खुळ्यानो, जाणें भायलें आंग केलां ताणें भितरलें करूंक ना. तितलेंच न्हय, तुमचे कडेन आसा तातूंतलें काडून दान धर्म दियात आनी पळयात तुमचें सगळें नितळ जातलें. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. वाखांडी तुका क्रिस्ता.